नमस्कार गोंयकारा, माझे नाव शैलेश नायक फ्रॉम शिरोडा आणि एक गोंयकार तसो एक क्रांतिकारी। आमी आयज पळयलें जे रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो जो प्रेसिडेंट आसा मनोज परब हेजे खंय तरी FIR घातली। जो लोकल थंयचो MLA आसा थिवीचो नीलकंठ हलर्णकर हेणे हेजे FIR घातली। हांव ते MLA विचारपाक सोदतां तुवें तेजे FIR कशी घातली? जेन्ना 4 दीस पयलू जो GST उत्सव हे तूं लोकांक कशें ते GSTची सांगपा जेन्ना ते थिवी मतदारसंघात भोंवतालो तेन्ना खंय तरी जे मनोज परब जावं बाकीचे जे थंयचे विलेजर्स तशेंच RGP टीम आसा तांकां तुमी इन्वायट केल्ले सरपंचान। हे आमी तेन्ना लायव्ह पळयलें आनी तेणें मनोजान सगळें सांगलेलें। आनी जेन्ना तूं थंय आयलो जाल्यार गांवच्या लोकांनी तुका मनोज जावं गांवचे लोक तशेंच जे क्रांतिकारी तेणी तुका विचारपाक प्रयत्न केलो की बाबा हो GST उत्सव कितें तो। तशेंच तेणी तुका सांगलेलें जेन्ना खंय तरी ग्रामसभे यो आनी लोकांचे जे इश्यूज आसा तेजे तूं डिस्कस कर म्हणून तुका लेटर दिल्ली म्हणून। आनी तिसरो मुद्दो आशिल्लो तो म्हणजे खंय तरी लोकांक जे शॉप्सां जावं घरां नोटिसीस येयल्ले आसात रस्त्या सायडीच्या रोड वायडनिंगा लागून हेजे तुजें कितें आन्सर गा म्हणून। जाल्यार आमी तेन्ना पळयलें हो खंय तरी हो MLA आसा हो भिवकूट आमदार हो मिनिस्टर नीलकंठ हलर्णकर हो भिवून खंय तरी आन्सर दिनासतना पळोवन गेलो। आनी तेन्ना फूल प्रोटेक्शन आशिल्लें, पुलीस प्रोटेक्शन आशिल्लें। आनी आयज 4 दिसांनी खंय तरी आयज मनोजाचेर FIR घालपाचें खंय तरी हें प्लॅनिंग प्लॉटिंग करून BJPचें कारण आसा आनी कांयच ना। ही BJP सरकार हो गोंयांत भियेल्लो आसा, लोकांची तेंगे फूल जी फोटिंगपणां लोकांनी पळयल्ली आसा आनी तांकां दिसता ह्या 27 ते येवपाना हे खंय तरी जो आवाज जो मनोज परब आसा जो प्रेसिडेंट आसा पार्टीचो तेणें खंय तरी लोकांचो आवाज वॉयसाल्लो आसा, तेगेलो आवाज खंय तरी धांपपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी कांयच ना खंय तरी प्रेस करपाचो। पूण खंय तरी आयज तुमी पळयलां आसतलें जेन्ना गोंयांत इतले क्रायम जाता जावं बाकीचे सगळे रेशो वाडला तेजे आयज सरकाराचो कांयच येना कंट्रोल ना। तांकां खंय तरी जे क्रायम करता जे गुंडा आसा माफिया आसा तांकां खंय तरी हे प्रोटेक्शन दिता मिनिस्टर जावं हो सरकार। पूण जे खंय तरी गोंयाचे मुद्द्याचे झगडटा हे जमनी लागून झगडटा इश्यूज आसा जे भुरग्यांक शिक्षणाचे जावं जॉब्साचे जावं बाकीचे म्हादयचे जावं लँड प्रोटेक्शन हे इश्यूचे जे आयज खंय तरी रिव्होल्युशनरी गोवन्स झगडटा आवाज बंद करपाचो प्रयत्न करता। पूण आमी सांगूंक सोदता आमचो फूल तेको आमचो RGP प्रेसिडेंट मनोज परब आसतलो, सगळे गोंयकाराचो तेको आसतलो कित्याक प्रत्येक गोंयकार उठलेलो आसा, जागो जाल्लो आसा आनी टायम येयल्लो आसा युनायट जावन आमी हांकां रिव्होल्युशनरी गोवन्स हे गोंयकार हे BJP सरकार हो फोटिंग सरकाराक कितें दाखयतलें आनी आमचो फूल तेको आमचो प्रेसिडेंट मनोज परब आसतलो। उजो।